कुट्टाळे जरींत रस्त्या कुशीची माती खणिल्ल्यान रस्त्या कुशीक झाडां कोसळपाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायल्या. अशीच एक घडणूक शेनवारा घडली. रस्त्यार मुळा सावन हुमटून माड पडिल्लो, मात सुदैवान जिवीत हानी जाल्ली ना. आरडीएक्स खातीर कुट्टाळेच्यान जॉन डिसिल्वा. लोकांक मार हें न्हू मारपाक लागता आनी कितें जाता. आतां हो आनी एनएच 17 हिंग जाय लोक कितें जालें हिंगा. आतां तो मोटरसायकल वयतालो, तो मरे येतालो हें ड्रायव्हर तो मोटरसायकलीचो, तेन्ना तो हें तो पडलो, तो तेन्ना मार पडलो तेजेर पडलो, तेजेर पडलो. पावस ना कांय ना, पूण माड मुळा सकट पडलो तो. म्हणजे झाडां पडटा. आतां हो माड कसो पडलो, आतां कोण मोटरसायकलीन वयतालो तेजेर माड पडलो, आतां आतां सालवार जालो म्हणून बरो जालो, आनी तो तर मेल्लो बिल्लो जाल्यार तशी ही झाडां पडटलीच. काय ना पळय सपोर्ट ना तांकां, ती पयलीं वडोवपाच आसली झाडां ती. आतां तो बरो माड सारको रस्त्यार आशिल्लो, आतां आमी काडलो तो सालवार जालो तो व्हडलो म्हणपाचो, पूण ही झाडां वडोवपाक जाय. गव्हर्मेंटान हेंचेर कितें घेवपाक जाय एक्शन. सो हें सगळें आतां सॉयल इरोजन जावपाक हें आहा शक्यता, सो सांगपाक जायना कित्याक तो थिंगा एक आंबो आहा तोय केन्ना पडत तो सांगपाक जायना, कित्याक तेजे रुट्स बी सगळे भायर येयले, कित्याक केन्ना कोसळो पडटा आनी 2-3 फावट पावस पडलो जाल्यार सगळें गेलें म्हणपाचें. सो सपोर्ट ना कांय ना, सपोर्ट बीन ना कांय ना. आनी पयलीं तेंच्यान झाडकातून तें पयलीं काडपा जाय आसलें, बट तेंच्यान तें कांय केलें ना. आनी आंबे बी लायक ते व्हडले आहाय, सांगपा जायना केन्ना रातीको बी पडटाय ते. आनी एक्सिडंट बी हो एनएच 17, सो गाडी येता ते सांगपा जायना, कोणा इंजरीज बी जावपाक शकता, इवन डेथ. आतां थिंग कितें जालें? आतां हिंगा एक एक्सिडंट जाला, I think बायक काय येता दिसता, येता आसतना तो माड पडलो. आतां बरो जालो तो सालवार म्हण थिंगा, I think ambulance बी येयली आनी तो गेला हॉस्पिटलान, बरें जालो.